Am ce-i mutlea, vă vocuna, vă vunda sala, vă cheamă cam, te fana pe taghelea. Vă vunda sala, vă cheamă cam, te fana pe taghelea. Da ce-i mutlea, ca n-ar bota, salea ci vă, Ba pace, ani putace, ani povitrat mea ce e navi. Am ceasul mea, Jezu Crista, ci curpa, deva ți-o moc, ani povitrat mea ți-o ecvort, tum ce s-o veia sunt. Tum ce s-o veia sunt. Mogacea buini bavanu, povitru kutsaki porob, toyarecu aiz disrodis, ani aicea novenanco vishoi. Boksone diuya, Jezu govai zauya. Ami jenna cuktaun tenna, dusrean bokshiloli amkan zai. Ami dusrean la kolean kakut onbolya, toshiz white कर्तल्यांक आमी बक्षणे दिवंक फावो. आयचो विशय हेच करूंक आमकां उलो करता. बक्षणे मागून आनी बक्षणे दिवन देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान जिवंक जेजूचे गोवाय जावंक बापाची कृपा हे मिसा बलिदानांत मागुया. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयचो सेवादोर आमकां बोक्षण्याची मुनशा जावंक आपयता, पूण जायते पावटी मुनीस कशी आमी सुकतां, जायते पावटी दाताक दात, दोळ्याक दोळो असली आमची गोत जाल्या. आमची राड पातो करतल्याक बोक्षणे दिवंक आमी फाटी उरल्या. असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचे ह्या वेळार आमी बोक्षणे मागुया. सोगली बरोबर म्हणया. हांव पादकी सोर पुदवेदार देवा, आनी तुमकां बापू भयणी म्हजो गुन्या विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच आपवाक मरे सगळ्या दिवतांक आनी भोगता. आनी तुमकां बापू भयणी म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस परा देवा लागीं विनंती कुराक म्हण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. Surfe sfora deva, surghi ciorai.
Maria, sur putvida deva, deva, baba, ami duca namaskar gorda, ami duca din vasa, tu ce dur voi bova paso, ami duca va canta. Voi va deva, un sur via vișadita cea istă, Sonsari, sumia Jesu Christa, Baba cea eglat spuda, sumia deva, deva ce șelie, tu Sonsara ce, Baba ta, am ce ca Sangati, deva papa cel moi mei Jesu Christa, et lans to povit, et lans to vesfun, et lans to por vesfun. Moi man deva, un sur kia ni shantita cha isa, son sari. Ia novena ci mandavol curtat, povasau manzo digne 1 and 2 ia vadetli bahubuina ia vadetlia soglia kutumbancir devatso ashirvat ami maguia pratuia deva sur vostuncha rosnara ani sambalnara आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोक्सणें जोडूंक आमकां फाव कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन सिरकाच्या पुस्तका वेलें वाचप राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्यां सोवें आसतात सूट घेता ताचो सर्वेस्पोर सूट घेतलो कित्याक ताच्या पातकाचो तो सारको हिशोब दवरता तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक भोगूस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या पातकां भोगसतली एक मनीस दुसऱ्याक जळटा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूट कशी मागूंक जायत आपणा सारक्या मनशाचे चुचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकाचें बोक्सणें ताच्यान कशें मागूंक जायत मासा रोगताचो जावन तो राग धरून रावता तर ताच्या पातकाचें बोक्सणें कोण ताका दितलो निमाण्या वस्तूचो उगडास तर आनी दुस्मान काय सोड तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी आज्ञा सांबाळ आज्ञाचो उगडास तर आनी तुज्या पेल्याचो कालसांत राग धरूं नाका भोवट्या देवाच्या कोराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका देवाचें उतर हें देवाचें उपकार आमचो जबाब सर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनी माये मोग म्हणुया सर्वेस्पोर सगळोच कोणवालाय आनी माये मोग आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराची वाकाणणी कर सगळ्या मनान काळजान आनी सोक्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाकाणणी कर आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराची वाकाणणी कर आनी ताचे उपकार कदींच विसरूं नाका जबाब तोच सगळे तुजे अपमान भोगशिता सगळ्या वायटांक ओकोत दिता
तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कॉनवालायेचो मुकूट घालता. जबाब सर्वेस्पोर सगलोस कॉनवालाय आनी माई मोग. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय, तो सदांकाळ राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो कास्त लायना. आमचे गुन्यांवाचे फावो ते फारीकपण मागिना. जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कॉनवालाय आनी माई मोग. प्रितुमे परस सोर्ग जितलो उंच उंच आसा, तितलो व्हड ताची भोक्ती करतल्यान थंय ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तेंत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात, तितलीं पयस तो आमचीं पातकां काडून उडयता. जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कॉनवालाय आनी माई मोग. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपले खातीर जियेना आनी कोणूच आपल्या खातीर मरना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सुम्या पासत जियेतांव, आनी मरून वेतांव जाल्यार सुम्या पासत मरतांव. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोली, आमी सुम्याची. ख्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो एच पासत. म्हणगे मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. देवाचें उतर हें उद्गार. Gesù tu ci pai rossona tu ci papà ci am cavor Gesù buono ci von bon tu tu ci tranam ca ci von tu sui sorves for rock sui su sui sorves for rock sui su sui sorves for rock. Sui sorves por rock, sui sorves por rock, sui sui. Sorves por tumce soveasu, tumce soveasu. Mateva pormone Jesu Christa ce shub vortoman. Mohima tuka sumia. Pedrun Jesu sorshiyon mule. Saiba, kitle paut mun म्हज्या बाबान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका भोगसुचो. सात पावटी लेगून जेजून ताका जाप दिली. सात पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा पुरी सोर्गीचे राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकून आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेदना हाता पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तकोस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचें चुरचुरें धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय भोगशिलें. हो चाकोर भायर गेले उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकोर मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तकोस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां.
तरी तो आयकना जालो पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसोर ताणें ताका बंदकुणीन घालो हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे साकोर भोव दुखोवले आनी वचून घडलोलें तितलें ताणें आपल्या दोनयाक कळीत केलें तेदना दोनयान ताका आपोवन हाडलो आनी म्हणलें खोट्या चाकरा तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगलें रीण भोगशिलें तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली आनी रागाबोरीत जावन सगलें रीण फारीक करी पर्यान दोनयान ताका कसाबाच्या हातान घालो तुमी जण एकलो तुमच्या भाव भयणींक काळजांतान भोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो सोर्गीचो बाब तुमकांय भोगशीचो ना जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्त प्रितीच्या भयणी भावानो 1984 ह्या वर्सा जानेराच्या म्हयन्यांत संवसारांत नांव वाचत्या फामाद मॅगझिनाचेर टायम मॅगझिनाचेर ह्या कवराचेर मॅगझिनाच्या अशें चित्र छापून आयल्लें ह्या चित्रांत दिश्टी पडटाले दोग मनीस एकामेकाच्या उजव्या हाताक धरून आसात ते एकलो मनीस मदले पिरायेचो ब्लू स्वेटर घालून उबो आसलो जाल्यार हो दुसरो मनीस जाणटे पिरायेचो धवें न्हेसण घालून गोळ्यान खुरीस घालून तोकलेर धोवी तोपी घालून उबो आसलो ह्या मॅगझिनान भितरल्या पानाचेर आनी एक चित्र आयल्लें खंय आनी त्या चित्राचेर हे दोगूय मनीस बोनकोणीन कोदेलींचेर बसून आसून एकामेकाचो उजवो हात धरून कितें तरी उलयताले ते दिश्टी पडटाले प्रितीच्या इश्टानो हे धोवी न्हेसोवन घालून आसलेलो गोळ्यान खुरीस तोकलेर धोवी तोपी घालून आसलेलो जावन आसलो सोर्गेस्त पाप सायब जुआंव पावलो दुसरो आनी हो दुसरो मनीस जो ब्लू स्वेटर ब्लू जीन्स घालून आसलो तो जावन आसलो मोहम्मद अली अक्का मोगाच्या इश्टानो कोण गायो मनीस कोण गायो अली अक्का आनी कित्या पासत हो महान मनीस पाप सायब ताका मेळूंक बोनकोणीन आयल्लो जायत मोगाच्या इश्टानो आमकां घडये उगडास आसत मायाचे 13 तारखेर 1981 ह्या वर्सा सेंट पिटर स्क्वेर हांगासोर पाप सायबाक जिवेशी मारपाचो प्रयत्न जाल्लो होच तो मनीस मोहम्मद अली अक्का जाणें आपल्या हातान पिस्तोल घेवन पाप सायबाचेर 4 फार मारून ताका जोखमी करून ताका जिवेशी मारपाचो प्रयत्न केल्लो पाप सायब जोखमी जाले उपरांत ताका हॉस्पिटलांत व्हेलो आनी ह्या मनशाक अली अक्काक धरून बोणकोणीन घातलो आनी जेदना पाप सायब बरो जाले उपरांत डिसेंबराचे 28 तारखेर 1983 ह्या वर्सा ह्या मनशाक भेटूंक बोंदकोणींत आयलो आनी त्या दिसाचीं हीं चित्रां ह्या टायम मॅगझिनाचेर छापून आयल्लीं मोगाच्या इश्टानो पाप सायब ह्या मनशाचो मोहम्मद अली अक्काचो उजवो हात धरून आसलो ज्या हातान एका वेळार ताणें पिस्तोल धरून ह्या पाप सायबाक जिवेशी मारपाचो प्रयत्न केल्लो त्याच हाताक धरून पाप सायब ताका भक्षणें दिता मोगाच्या इश्टानो पाप सायब ह्या मनशाक भक्षणें दिता इश्टानो ह्या दिसांनी कशे भाशेन जेजूचे गोवाय आमी जावंक जाता ताचेर आमी नियाळ करतां आनी खेरीत भाशेन आयच्या दिसा भोगसणें दिवन भोगसणें मागून आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाय म्हूण आयचो सेवा धर्म आमकां उलो करता आपल्याक जिवेशी मारूंक सोदतल्याक भोगसणें दिवन सोर्गेस्त पाप सायब जुआंव पावलो दुसरो जालो खरो गोवाय जेजूचो मोगाच्या इश्टानो आयज आमकां सगल्यांक
बक्षण्याची मुनशा जाऊंक आपयता. इश्टानो आयचो सेवादोर आयज इतिनूय वाचपां हाचेच विशीं बक्षणे विशीं आमकां खबर सांगतात. शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारली जाल्यार थंयसर बागेन पेद्रू जेजूशी विचारता, कितले पावटी म्हूण म्हज्या बाबान म्हजेर आड पातक केल्यार हांवें ताका बोगसुचो. सात पावटी लेगून आनी जेजू ताका जबाब दिवन म्हणटा, सात पावटी न्हय पूण 70 पावटी सात. दुसऱ्या उतरांनी जेजू म्हणोंक सोदता, माप मेजप नासतना, कोंत दोरी नासतना तुजेर आड तुज्या बाबान पातक केला जाल्यार ताका बोगशीत राव. जेजू फुडें म्हणटा, तुमी जोण एकल्यान तुमच्या काळजांतान तुमचे आड पातक कोत्तल्या तुमच्या बाबाक बोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो सोर्गीचोय बाब तुमकां बोगशीचो ना. मोगाच्या इश्टानो आयचें पयलें वाचप सिराकाच्या पुस्तकांतलें, आनी ह्या पुस्तकाचो बरयणार म्हणटा, तुका वायट करतल्या पेल्याक तूं बोगोस, आनी जेन्ना तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुजीं पातकां बोगसतलीं. तो म्हणटा, दुसऱ्याचो तूं राग धरून रावशी जाल्यार, दुसऱ्याचो तूं चुरचुरें करिना जाल्यार कशें म्हूण तूं बोगसणें घेतलय. आयचें दुसरें वाचप बागेन पावलो रोमकारान बरोवन म्हणटा, जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोगलीं सोम्याची, आनी आमी सोम्याची जाला जाल्यार आमी आमचें जिवीत सोम्याच्या आज्ञा पोरमणें, ताचे शिकोवणे पोरमणें, ताच्या तत्वा मुल्या पोरमणें जिवूंक गरज. मोगाच्या इश्टानो आयच्या नियाळाक फकत दोनूच वस्तूंचेर आमी लक्ष घालुया. पयली वस्त म्हळ्यार देवीक काकलूत अनुभवया. प्रितीच्या इश्टानो आमचो देव दयाळ, आमचो देव काकलूतसार, आनी आमी पातकान पडटांव तेन्ना आमचो देव आमची पातकां आमकां बोगशिता. मनीस कशी आमी चुकतांव, सोकला पडटांव, गायाळ जातांव, पातोक आदारतांव, पूण जेन्ना आमी सोकला पडटांव तेन्ना कोणे तरी आपलो हात दिवन आमकां उबारलोली आमकां जाय. जेन्ना आमी चुकतांव तेन्ना कोणे तरी आमचें चुरचुरें केलोलें आमकां जाय. जेन्ना आमी पातोक आदारतांव तेन्ना कोणे तरी बोगशिलोली आमकां जाय. मोगाच्या इश्टानो जेन्ना लान्वीक मनान आनी खालत्या काळजान देवाचें आनी पेल्याचें आमी बोगसणें मागतांव तेन्ना हें बोगसणें देव आमकां फावो करता. किरीत भाशेंत हें बोगसणें दितल्या पेल्या वरवीं देवीक काकलूत आमी अनुभवूंक पावतां. दुसरे सुवातेर अनुभवलोली काकलूत दुसऱ्यांक वाटुया. साद्या उतरांनी आमी काकलूतसार जावया. सिराकाच्या पुस्तकाचो बरयणार म्हणटा, आमी एकामेकाचो राग धरून रावल्यो जाल्यार, एकामेकाचें चुरचुरें करिना जाल्यार खंयच्या तोंडान म्हूण आमी एकामेकाचें बोगसणें मागतले. पय मोगाच्या इश्टानो बोगसण्याची मनशां जावया. सगळींच चुकतात, आनी चुकतात तेन्ना आमी उदीक करून क्रिस्ती बाबार्थी कशी बोगसणें दिवंक आमी गरज. आनी पेद्रू म्हणटा ते भाशेन न्हय 7 पावटी, पूण जेजू म्हणटा ते भाशेन 70 पावटी 7. म्हणगे माप मेजप नासतना म्हजे राड पातक करतल्या म्हज्या बाबाक हांवें बोगसणें दीत रावूंक जाय. आनी ह्या मनशाक जाका हांव बोगशितां ताचे उदेशी देवीक काकलूत हांव अनुभवूंक पावतलो. मोगाच्या इश्टानो थोड्याच वेळान सोमी जेजू क्रिस्त ह्या आल्तारार येतलो. हो सोमी जेजू क्रिस्त आपलें आख्खें जिवीत बोगसणें दिवन जियेलो. आपणाचेर आड उलयतल्यांक, आपणाचेर आड वेतल्यांक ताणें बोगसणें दिलें. खुर्सार उमकोळटना लेगून आपणाक खुर्सार मारतल्यांक, आपणाक पिडापीड दितल्यांक ताणें बोगशिलें. तशेंच मोगाच्या इश्टानो खुर्सार उमकोळटना त्या पाप रोडटल्या चोराक ताणें सोर्ग पासयलो. होच तो जेजू क्रिस्त थोड्या वेळान ह्या आल्तारार येतलो. दिसा दिसपोटी जिवितांत आमी लान्वीक जावन खालत्या काळजान एकामेकाचें बोगसणें मागून आनी उदार मोणान बोगसणें दिवन जेजूचें गोवाय जावं, त्याच जेजू क्रिस्ताचें बळ आनी कृपा पवित्र कुर्साचे मजतीन आमकां दोर एकल्याक मागुया.
सोगली उभी राहूया. ह्या वेळार आम्ही आमचो बावार्त उच्चारूया सोगली बरोबर म्हणूया. सत मानता देवाक सोर पदवीदार बाबाक स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकले स्वर्ग चढलो सोर पदवीदार देव बाबाच्या उच्चार बसला. ह्या वेळार थोडीशी मागणी आम्ही आमची जेजू मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागुया आपूण पयले बक्षणेचे नमुने जावं पोरचेक बक्षणेची जोर उतकी करूं बापा लागी मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्या पासत मागुया धर्मा पासत वाद विवाद जाता तेन्ना जानविकायेन संदानाचो निर्णय घेऊं बापा लागी मागुया. संदान करूं सोदिना तसल्या पासत मागुया आयज जायते देसां आनी राजां मदें राजकारणाच्या वांगड्यां मदें शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें बक्षणे ना जावन घायल जाल्ल्या मनशां आमी पलेतां असले आमच्या संवसाराक पेकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या जोन एकल्या पासत मागुया उप्रासलेले परिस्थितीक भावार्थान आनी बरवशान फुडो कोत्ता आसतना हे पिडेक बेगीनूच इलाज मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. प्रितीच्या बापा, लांवीक मनान आनी खालत्या काळजान तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार दवरल्यान ती मागणी आयकून घे ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेठून अंकित घेऊया अंक C25 page 39.
मोच्या बाबा बुडिनू हे मोजे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रतेच्या देवा सर्वेस पोड मानून घेऊ सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा दुयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जोण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली भेटोवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकारो शिकोर हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कोश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखली आमा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मोहिमेवन सोर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोर्गीची देखून आतां सगळ्या देवदूता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Sorves por la china viñeta ta caso un sorbito caso su Bapa coros tu povit tu soglea povit pona ci zor tu ja povit atmiang darun hideni povit kor muna magta zauti amka amcha somya jesu krista ci kur ani rogot आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासूंक तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनच्या पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात So good por go to ya Sumya Jesu ami ho to kata ani ko chakle piyata Kirtle sauti tu voy po fanil su ami tu che morar por go to Papa जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलो आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय
पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण हांव मागतां. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती बागयोन धरून दिता आनी सोर काळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन सोगलीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकऱ्यांक बक्षिशां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां आतां पडू नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव. तूं आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राज व्हड चलयता सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शैलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. Thank you.
Gjezu am qa kalzan të gjeta, zori am qani Gjezu kja velar sakramenta që rupan të shëvung zajna, ta që asrëne am i bukunja, ani barabur e magre mërnuja. Moja Gjezu, bëhu pobit son skaran, tu soda agjira sa e mun, hau sot manta. Sogrea vostu poros, tu zo hau mo kota Gjezu. Ani tu ka moja otmeant shevunk, hau asheta. Hia velar, tu zhembo omolik mas rogot, mojan shevunk zaina dekun. Otmik ponan tori, moja kalzant ye mun, hau makta. Moja kalzantuts astolia pori, hau tuka veng matta, ani sogrots maka, tuka ekwatta. Tuje sërshilo kod sorung, kedins maka nirmunaka. Amen. Ubirauja. Sorvesporam ce bapa, ce duce mas anirogot amiata angetla. Ia surgicea de neaso gun, am ce otmeang toșens curic ami bogisocur. Oșe am ce jivit noi, bogor ce duce jivit, am ce bitor vadotosun. Ia mi mactau, Krista am ce sumia vorbi. Amen. Pritice aștano, falea ce novena ce mis, sangecea साढ़े सौ वास्ता सीसीआर टीवी चेयर तुम कहाँ पोलो में होते रहे सर्विस पर तुम छे सौ व्यासों सौर पुद्विदार देव बाप पुत अनि पवित्र आत्मा तुम छे रापलो आशीर्वाद गालों वो सुनियाद क्रिस्ता छे शांति तुम कहाँ दाटा देवाचे वर्दकार Pavitra kursa am ce pasod vinotikor, Kristan basailate am ka favozau ce. Pratuya, priticha bapa, porlolea muncha kula kubarung, tuja putak zumnitan ubarco, anitane kursa ce volvole, ani hinpon bokchemun, ogunit zanvayen, ani mogan tuve tharele. Hogut olkun, tuzo oprimit mug, ami vakantam. Ania sanskarant amka, kursar melia jezutai, disan dis odmun, ami tacha sangata, tujen sasnik suk bogung, ubarun vormun, ami nomrutain maktam. Tiaz amcha somia tuja puta Jezu Krista vorvi, tokorodeo, tuje sove, ani povidat mea ce ekponan, jieta ani razvorsulita, sasna cha sasna, Amen. Devatso adar asun sodakal am chitai. Oshin sa.